चाललो असा. आता ताजो प्रश्न कित्याक हांव काय मेळूं ना ताका, हाजेर हांव उलयना. ताजो हे घातलो विचार इंजिनियरांचेरूय आसूं शकता किंवा कॉन्ट्रॅक्टरांचेरूय आसूं शकता. कारण एक गोष्ट खरी आसा, रस्ते विद्यार्थ्याले अशे रस्ते केन्नाच विद्यार्थ्याले चुकता. आमी हाका कारणां खूब आसा, ती कारणां आमकां काडची पडटली. मुख्यमंत्री जो विशय उलयल्या ताजेर हांव कांय म्हणूं शकना. ताजें विधान निदान आसा, ताणें निदाना ताकाच तुमी प्रश्न विचारता.